सातोन दाबाळ वाठारात न्हंयेचेर कपडे उमळपाक गेल्ली विश्रांती गांवकार हिचेर 2 माणग्यांनी जीव घेणो हल्लो केल्लो। ती गंभीर जखमी जाल्या आनी तिचेर अजून उपचार चालू आसा। उदक खदूळ जाल्ल्यान नेमके कितें घडले हे कोणाक कळना, तरी थळाव्यांच्या आनी पिडेस्त विश्रांतीच्या खर यत्नान तिचो जीव वाटावलो। हे घडणुकेचेर थळाव्यांनी पुराय उजवाड घातला। पळयात। कित्याक 2 मानग्यांनी घट दवरून तिणी अशें तशें एक अर्देवर सुमार स्ट्रगल केले उदकान। गांवचो लोक सुद्दां येवन सुद्दां तिंचे वांगडा सुद्दां परत ती स्ट्रगलान उरली। सोडोवपाक खूब टायम लागलो। प्रकाश नायकान आनी नेत्र नायक हिंच्यांनी तेगे चेड्यान आनी खूब जाण अशें आसलेले ती सोडोवपाक खूब ट्राय केली, धांवडोवपाक ट्राय केली, पूण ते न्हंयक उदक खोदूळ आसल्या कारणान तिंका खबर ना ते न्हंयचेर कितें घडलें तें कळत। आई मागे सांगताली वाचय वाचय म्हणून आपणाक धरला। ते कन्फ्यूज जाल्ले की कोणाक धरल्या, कित्याक उदक खोदूळ जाल्ल्या कारणान तिंका कांय दिस पडनासलेले। तरी तेंच्यांनी धाडस दाखोवन खंय कोण आसा कांय कळना, तरी आसतना ते उदकान देंवन सगळ्यान आईक मागेले वयर काडले, तिंका धांवडयलो आनी थंयच्यान हितून आमचे न्हंयचेर सान घरा कडेन वचपाक स्टेप्स लागता आनी चडाव आहा मातसो बरो मोठो। एक 7-8 जाणांनी तिका उखलून येयले आनी मागीर ते सगळे जाले म्हणटकीर फॉरेस्टाचे येयले आनी तेंच्यांनी सगळे सांगले की तुमकां आमी हेल्प करता, मेडिकली कितें हें जालां लॉस जालां हें तें पळोवन। आनी त्या ऑफिसरांनी बरो सहयोग दिलो आमकां आनी ते सगळे जावन ट्रिटमेंट बीन चालू जालो आनी दररोज ड्रेसिंग बीन चालू आहा, तिका लाभ चालू आहा आनी रिकवरी मातशी स्लो आहा कित्याक डॉक्टरान सांगलां की डॅमेज म्हणल्यार दांत बीन ते मातशे चडूच लागल्या। वर या कसं तू मान घे काय हे कशी घातली तू पेंडी घातली हे सगळं मळप मरे तू रे बो सकल देवलेलं शिन्नी सारखं पण उरलेलं ते सकल उदक उरतं न्हू त्याचा फायदा जातालो। आणि आता जाण लोक हांगा भोंवन भोंवन गोरवां चड देंवन आनी वाटना, गोरवां आनी वाटना। ते झाड म्हणून ती वाचली अशी म्हणून येता आमी। हय झाड म्हणून वाचली ती ना ते उरना। आणि आता उठल्या सांगता भाऊ तीच बायल म्हळ्यार गांव वाचली कित्याक ती न्हंयचे चडून न्हंयचे दिलां शेवण्या वायलें हांगा दिलां। ती सादारण मान्या सुद्दां धरून वयर काडपी इतली कपासिटी बायल ती आमकां सुद्दां जमचें ना। ती बरी धाडशी बायलच ना वाचली जाल्यार ती आनी कोण येयलो न्हू, आमची म्हाजी सुद्दां बायल जाली न्हू, म्हाजी बायल सगळ्यां हांगा वयतलो हांगा ती येयल्या येयलो न्हू खाली म्हणटा आल्या न्हू पडटाली उजाडी हे खाय ते आई मरे सगळें मोडून उरल्या पळय पळय आख्खी आई ह्यो मोडून मोडल्या ती नेत्यान मोडल्या। मजगती आमकां उदकाची समस्या जाता थळाव्यांचे म्हणणे। त्या उदकात माणगे आशिल्ल्याचो बोर्ड मारून लेगीत लोक आपलो जीव धोक्यात घालून कपडे धुवपाक वतात। विश्रांती गांवकर एका मानग्यान धरले तेसा आनी तेका धरून हें केलें खाल्लें आनी तेन्ना आमी ती व्हडल्यान बोब मारूंक लागली तेन्ना आमी आवाज आयकून तिजो आमी न्हंयचेर हांगा येयली, म्हाजी देर आनी हांव येयलें प्रकाश नायक आनी मागीर तिका आमी वयर काडली आनी म्हजो चेड्यान सुजल नायक हेंच्यांनी आमी तिगांनी मेळून तिका वयर काडली आनी मागीर सगळो गांवचो लोक येवन तिका व्हेली आनी तशें मागीर एक 4 वरां मागीर हॉस्पिटलान व्हेली। आमकां पळय हांगासर उदकाचो प्रॉब्लेम जाता आनी हांगासर तुमी हांगा बंदारो घालून ह्यो प्लेटी घालून आमचें उदक तुमी सांठोवन दवरला। आमकां कपडे उमळपाक येवचें पडटा, आमी आतां कितलीं वर्सां जालीं हांगाच कपडे उमळटा आनी तुमी आतां अशें बोर्ड मारला आनी दवरला हांगासर न्हावपा जायना, कपडे धुवपा जायना। सकाळच्यान मान्य आसा आनी सकाळच्यान मान्य आसाच, मान्य खूब आसा। तुमी उदकान बंदारा घातलेल्यांक प्लेटी घातलेल्यांक हें उदक सगळें आडलां आनी तांकां बरें जाता तशें तांकां भोंवंक मेळटा। सो एकूच प्लेट काडलेली आसा, प्लेट काडलेली आसा सद्या, ती आमकां एक प्लेट काडून कांय फायदो ना। तेन्ना तुमी हांगासर ते प्लेटी घालचे न्हू आनी आमकां आतां उदक म्हणटा तें खावपाक न्हावपाक हें आमकां गरजेचें। प्लेटी आनीक काडूंक जाय आनी प्लेटी काडपा जाय। आता एक बोर्ड मारला हांगा न्हांवची न्हू आनी गोरोची न्हू ओके तुमी ना म्हणून न्हांवची न्हू ओके। पयर उदक येयलें, काल दीसभर उदक ना, कपडे सगळे लोकांनी उरले। मागीर आयज सकाळीं हांव त्या आमची दोग-तीन बायलांक घेवन हांव न्हंयचेर ती यो म्हणपालें येयलें आनी हांवें तें तोंड घेवन थंय रावलो पूण मान्य नासली। पूण आयज कपडे उमळून आमी गेल्या नळाच्या उदकाचेर आमकां येना। आतां एक पळयतरी मान्य हें जाता दिसता सकाळच्यान आसा। सकाळच्यान हांव सकाळीं तेन्ना आतांय आसा तापी पडलां पूण ते प्लेटी एक काडून तेचो कांयच फायदो जालो ना आमकां। जाता तितले आनी 2 प्लेटी एक काडूंकूच जायो। आतां एक प्लेट काडले कारणान ते आतां आनी चड हें जालें घाण जालें हांगा सबंद रेबो जालो चड रेबो जालो। आतां गोरू चड देंवतली हांगा म्हणजे ते प्लेटी आनी 2 काडूंकूच जाय। ते झाडां पळय सारकें ते बायलेन पळय धरले पळय न्हू ते झाड सारकें उपन जावं जाय, तिचे मुखार उदक उरो येना जाल्यार मागीर जाय तशें न्हंयचेर येवन लोकांक उमळून वतलें न्हांवूं मेळटलें।
गोवा 365 खातीर कृष्णा नायक, मनीषा जाधव आणि ओमकार देशप्रभू.